नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं योगेश जोशी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. जिवितांत आध्यात्मिकताय आसल्यार आत्मीक थिराय सयत समाजाच्या हिता खातीर व्यापक आनी संतुळीत निर्णय घेवपाक मजत जाता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. लोकसभा आनी विधानसभेची वेंचणूक एकाच वेळार केल्यार प्रशासकीय कार्यक्षमताय वाडटली, खर्च उणो जातलो आनी देशाचे अर्थवेवस्थेक फायदो जातलो अशें एक राष्ट्र एक वेंचणूक हे संयुक्त संसदीय समितीचे अध्यक्ष पी चौधरी हांणी सांगलें. आयज संवसारीक लोकसंख्या दीस. लोकसंख्या वाडी संबंदी आव्हानां आनी संद हाचे विशीं जागृताय करपा खातीर हो दीस मनयतात. आनी सामाजीक आनी सांस्कृतीक मळार वावुरपी सर्गेस्त फादर फ्रेडी डा कॉस्ता हांच्या यादस्तीक दिवपी गुलाब 2025 पुरस्कार जाहीर जाल्यात. आतां पुराय खबरो. जिवितांत आध्यात्मिकताय आसल्यार आत्मीक थिराय सयत समाजाच्या हिता खातीर व्यापक आनी संतुळीत निर्णय घेवपाक मजत जाता. हाका लागून भौशीक वाठारांत वावुरपी मनशा कडेन आध्यात्मिकताय आसप गरजेचें थारता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. जयपुरांतल्या माउंट आबू हांगा प्रजापिता ब्रह्मकुमारी मुख्यालयांत शांतीकायेच्या समाजा खातीर राजकारणांतली आध्यात्मिकताय हे विशयाचेर परिशद जाली. हे परिशदेचें उक्तावण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. भारत आनी नेपाळचे राजकीय फुडारी, अधिकारी आनी विचारवंत हे परिशदेंत वांटेकार जाल्यात. परिशदेच्या उक्तावणा खातीर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत काल रातीं माउंट आबूत पावले. भौशीक वाठारांत वावुरपी मनशांक वा सामाजीक सेवे खातीर नैतीक मुल्यां, आध्यात्मिकताय आनी समाजकार्याची उमेद हांची सांगड घालप गरजेचें आसता. ह्या तिनूय गजालींचो संगम भौशीक वाठारांत वावुरपी मनशां कडेन आसपाक जाय अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. लोकसभा आनी विधानसभेची वेंचणूक एकाच वेळार केल्यार प्रशासकीय कार्यक्षमताय वाडटली, खर्च उणो जातलो आनी देशाचे अर्थवेवस्थेक फायदो जातलो अशें एक राष्ट्र एक वेंचणूक हे संयुक्त संसदीय समितीचे अध्यक्ष पी चौधरी हांणी आयज सांगलें. गोंयांत प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना चौधरी हांणी उल्लेख केलो की 41 वांगड्यांची समिती सगळ्या मुखेल राजकी पक्षांचें प्रतिनिधित्व करपी राज्य सरकारां, राजकी पक्ष, घटनात्मक तज्ञ, नागरी समाज आनी हेर भागधारकां कडल्यान मतां एकठांय करपा खातीर वेगवेगळ्या राज्यांक भेट दिता. समितीन भेट दिवपी गोंय हें 9वें राज्य. एकाच वेळार वेंचणूक घडोवन हाडल्यार वेंचणुके संबंदीन परत जावपी खर्च उणो करून आनी प्रशासकीय कार्यावळींत व्यत्यय उणो करून अर्थवेवस्थेक सुमार 7 लाख कोटी रुपया वाडूंक शकता अशें पी चौधरी हांणी स्पश्ट केलें. सरकारी यंत्रणा वेंचणुके संबंदीत कर्तव्यांनी व्यस्त जाता म्हणून परत वेंचणुको प्रशासन, शिक्षण, पर्यटन, गुंतवणूक, उद्देगीक उत्पादनाचेर परिणाम करता अशें तांणी नदरेक हाडलें. समिती आपलो अहवाल सादर करचे पयलीं देशभरांतल्यान मेळिल्ल्या सुचोवण्यांचेर विचार करतली अशें तांणी स्पश्ट केलें. गोंयकारांची गोंयांतली अधिकृत घरां कायदेशीर करपाचो ध्यास मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी घेतला. ताका लागून म्हजें घर ही येवजण अमलांत हाडल्या. धारबांदोड्या तालुक्यांत सुमार 4,000 परस चड घरां अनधिकृत आसात. ही सगळीं घरां म्हजें घर ह्या येवजणे वरवीं कायदेशीर करपाक सरकार शक्य तितली मजत दितले. जनतेन ह्या येवजणेचो लाव घेवचो अशें आवाहन सभापती डॉ गणेश गांवकार हांणी केलें. मोळे पंचायत सभाघरांत नियोजन, सांख्यिकी आनी मूल्यमापन संचालनालयान आयोजीत केल्ल्या जनकल्याण शिबिराचें उक्तावण केले उपरांत सभापती उलयताले. ह्या वेळार जिल्लो पंचायत वांगडी रुपेश देसाय, मोहन गांवकार, सावड्डे भाजप मंडळाध्यक्ष कपिल नायक, महिला मोर्चा अध्यक्ष चिन्मयी नायक, धारबांदोडा उपजिल्लोधिकारी अमितेश शिरवयकार, मामलेदार मनोज कोरगांवकार, कृशी अधिकारी संतोष गांवकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार म्हजें घर येवजणेंतल्यान कांय घरमालकांक सनदी दिवपाक आयल्यो. तशेंच शेतकारांक किसान कार्ड वांटप केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला सरकार 12 वर्सां पुराय करीत आशिल्ल्याचें औचित्य साधून सावर्डे मतदारसंघांतल्या विविध क्षेत्रांत उल्लेखनीय कामगिरी केल्ल्या व्यक्तींचो सरकारा वतीन ह्या वेळार भोवमान केलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन.
एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावयल्यो खबरो. आयज संवसारीक लोकसंख्या दीस. लोकसंख्या वाडी संबंदान आव्हानां आनी संद हाचे विशीं जागृती करपा खातीर हो दीस मनयतात. तरणाट्यांच्यो आशा आनी आकांक्षा साकार करप आयज आनी फुडारा खातीर हो ह्या वर्साचो विशय आसा. ऐच्छिक कुटुंब नियोजन, माहितीपूर्ण निर्णय आनी भलायकेन भरिल्लीं कुटुंबां ही सर्वसमावेशी आनी टिकाऊ उदरगतीची घटमूट बुनयाद आसा अशें केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री जे.पी. नड्डा हांणी सांगलें. संवसारीक लोकसंख्या दीस 1989 वर्सा संयुक्त राष्ट्रांच्या उदरगत कार्यावळीचे तेन्नाच्या गव्हर्निंग कावन्सिलान सुरू केलो. उपरांत 1990 संयुक्त राष्ट्रांच्या सार्वत्रिक सभेन हो दीस नेमान पाळपाचो थाराव संमत केलो. सामाजीक आनी सांस्कृतीक मळार वावुरपी सर्गेस्त फादर फ्रेडी डा कॉस्ता हांच्या यादस्तीक दिवपी गुलाब 2025 पुरस्कार जाहीर जाल्यात. हातूंत आमदार कार्लोस आल्वारीस फेरेरा हांकां मानाचो गुलाब व्यक्तिमत्व हो पुरस्कार फावो जाला. हेर पुरस्कारां मदीं गुलाब रोमी कोंकणी साहित्यीक पुरस्कार आल्वारो गोम्स हांकां, गुलाब गोंयकारांचे दायज पुरस्कार फादर जॉर्ज कोद्रूश हांकां, गुलाब तियात्रीस पुरस्कार फातिमा डायस हांकां, जाल्यार फेलिसियो कार्दोस पत्रकारिता पुरस्कार पॉल फर्नांडीस हांकां फावो जाला. हो पुरस्कार वितरण सुवाळो फादर फ्रेडी डा कॉस्ता हांच्या 73व्या जल्मदिसा म्हळ्यारूच 20 जुलय दिसा सांजवेळा 3:30 वरांचेर मडगांवच्या रवींद्र भवन सभाघरांत जातलो. ह्या वेळार आमदार मायकल लोबो हे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावतले. केपें सरकारी महाविद्यालयांतल्या इतिहास विभागाचे प्राध्यापक डॉक्टर रेमी डायस हांचे ह्या वेळार मुखेल उलोवप जातलें. दिवचल म्हालांत आषाढी एकादशीची पंढरपूर पायी वारी करपाक आयज पंढरपूर वचपाक पथकां भायर सरलीं. दिवचल महालांत कारापूर, सरवण, मुळगांव, मेणकुरे आनी मया वाठारांतल्यान ही वारी सुरू जाली. दर एका वारकरी पथकाक राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट, दिवचल मतदारसंघाचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये तशेंच कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक विवेक नायक हांणी पायी वारी खातीर पथकांक शुभेच्छा दिल्यो. ह्या वेळार सरपंच, हेर मानेस्त आनी मोठ्या संख्येन थळावे नागरीक हजर आशिल्ले. केशव सेवा साधना वरवीं फोंड्या, बेतोड्या हांगच्या मुख्य केंद्रा वतीन मडगांव आनी मये ह्या सुवातांचेर राज्य आनी केंद्रीय प्रशासकीय परिक्षां खातीर प्रशिक्षण वर्ग सुरू केल्यात. हाचें ओरिएंटेशन फाल्यां सकाळीं 10 वरांचेर बेतोडा केंद्रार जातलें अशी माहिती केंद्राचे वांगडी डॉ. संतोष नायक आनी डॉ. संतोष देसाय आनी दीपक देसाय हांणी प्रसार माध्यमांक दिली. गोंयच्या प्रशासकीय सेवे खातीर गरजेचे आसपी GPSC वांगडा सध्या विविध खात्यांतल्या नोकर भरती खातीर सक्तीचे आसपी गोंय कर्मचारी भरती आयोगाच्या परीक्षेची तयारी करपाक फाटल्या 3 वर्सां सावन हे प्रशिक्षण वर्ग चलयतात. तशेंच राष्ट्रीय बँक, केंद्रीय प्रशासकीय सेवा परीक्षा, रेल्वे, महसूल प्रशासकीय सेवा, वन खातें आनी हेर केंद्रीय पावंड्यांच्या स्पर्धात्मक परीक्षां खातीर गोंयच्या विद्यार्थ्यांक हे प्रशिक्षण दितात. हे प्रशिक्षण वर्ग ऑनलायन आनी ऑफलायन अशे दोनूय माध्यमांतल्यान जातले. गोंयच्या विद्यार्थ्यांनी ह्या संदीचो लाव घेवचो अशें आवाहन केशव सेवा साधना वरवीं केलां. शिक्षा विजन दिवचल तशेंच दिवचल मतदारसंघाचे आमदार डॉ. चंद्रकांत शेट्टी हांच्या फुडारपणा खाला फाल्यां आयतार 12 जुलय 2026 दिसा गुणवंत विद्यार्थ्यांचो भोवमान सुवाळो आयोजीत केला. दिवचलच्या नारायण झांटये सभागृहांत हो सुवाळो जातलो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण गोंय विधानसभेचे सभापती डॉ. गणेश गांवकार हजर आसतले. मानाची सोयरी म्हूण प्राध्यापक स्नेहा भांबरे आनी हेर मानेस्त ह्या वेळार हाजीर आसतले. राज्य सैनीक कल्याण विभागाच्या वतीन फोंड्या तालुक्यांतल्या माजी सैनिकां खातीर आनी वीर पत्नीं खातीर फाल्यां 12 जुलय दिसा संपर्क आनी मार्गदर्शन कार्यावळ आयोजीत केल्या. ही कार्यावळ सकाळीं 10:30 ते दनपारां 12:30 मेरेन 30 फोंड्या हांगच्या उपजिल्लोधिकारी आनी उपविभागीय अधिकारी कार्यालयाच्या सभाघरांत जातली. ह्या कार्यावळीत सैनीक कल्याण विभागाचे अधिकारी, माजी सैनीक आनी वीर पत्नी हांकां राज्य आनी केंद्र सरकारच्या तरेकवार कल्याणकारी येवजण्यो, सवलती, अर्थीक लाव तशेंच विभागा वरवीं मेळपी सुविधां विशीं विस्तृत माहिती दितले. आनी आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. जिवितांत आध्यात्मिकताय आसल्यार आत्मीक स्थिरताये सयत समाजाच्या हिता खातीर व्यापक आनी संतुळीत निर्णय घेवपाक मजत जाता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. लोकसभा आनी विधानसभेची वेंचणूक एकाच वेळार केल्यार प्रशासकीय कार्यक्षमताय वाडटली, खर्च उणो जातलो आनी देशाचे अर्थवेवस्थेक फायदो जातलो अशें एक राष्ट्र एक वेंचणूक हे संयुक्त संसदीय समितीचे अध्यक्ष PP चौधरी हांणी आयज सांगलें.
आयज संवसारीक लोकसंख्या दीस. लोकसंख्या वाडी संबंदीत आव्हानां आनी संद हाचे विशीं जागृताय करपा खातीर हो दीस मनयतात. आनी सामाजीक आनी सांस्कृतीक मळार वावुरपी सर्गेस्त फादर फ्रेडी डाकोस्ता हांच्या यादस्तीक दिवपी गुलाब 2025 पुरस्कार जाहीर जाल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन. नमस्कार.